पळय लोकांक जाय तशें जावंक जाय. कोमेनू अशें कितें आसता न्हू, हावजींग जे रेजिडेंट एरियान अशें येवप न्हू हें मातशें रिस्क. कित्याक फाटल्या दिसांनी तुमी जाणा ते क्लोरीन गॅस लीक जालो आनी कितले लोक आमचे हॉस्पिटलायज जाले. आनी तो क्लोरीन गॅस इतलो वायट न्हू, ताका कितें आसा तो कॅन्सरियस. आनी आमी असेंब्लींनी हांवें सांगलेले आसा की एवरी मंथ तेंकां चॅकअप करूंक जाय त्या लोकांक. कोमडे नाजाल्यार कितें जाता, तेंकां कितें जाय ते स्लो डिजीज ते कोमडे. कित्याक दोतोरान म्हाका सांगलेले आसा कोमडे न्हू. ते चॅक करूंक जाय पंचायतीक कोणें हांव ना ते. ना म्हाज्या फुड्यान कंप्लेन येत जाल्यार घेतलो, कंप्लेन येवंक जाय न्हू. तेजेर हांवें ऑलरेडी उलयला न्हू नाका बंद करचें म्हणून, असेंब्लीन सांगला न्हू बंद करचें म्हणून. ते सारकें न्हू कमले न्हू. आनी थोडी ही पळय आतां बिलींग आसा न्हू ती आदली कमले न्हू, हांवें मेले जावचे पयली कमले. आनी म्हाज्या फुड्यान तर नोटिसाक येत न्हू आनी सगळे लोक इनवॉल्व आसा न्हू जाल्यार करया बंद उडोवया. ओके थँक्यू. हे पाट कितें आला न्हू तुमी जाणा, वारो कसलो मारला आनी कितें आला. हे पाट अशें गोंयान केन्ना गेले पाटी जावंक ना, फस्ट टायम अशें जाल्लें आसा. सगळ्याक घरां पडल्या, झाडां पडल्या आमच्या तिका कितलींच कमेन, पत्रे उडोवन गेले कमेन. मात कितें आसा पळय, सारकें तें सारकें करूंक जाय काम कमेन. हांव तशें म्हणना की काम कशेंय करचें म्हणून, काम सारकें करूंक जाय कॉन्ट्रेक्टरान. कितली वर्सांनी बांदल्या, कितली वर्सां पयल्या वाऱ्यान वचपा लागले सारके सारके ते सारके तुम्ही सारके. हांव कितें म्हणटा, हा फस्ट टायम म्हणटा तुका, हांव फकत वारो असो मारला. वारो तुवें पळयला कसो मारला तो कमले न्हू. असो पावस जेन्ना पडटा आनी जमीन ओली आसता आनी जेन्ना वारो मारता न्हू तेन्ना झाडांक मार बसता आनी लोकांकी रिस्क. हय उलयतलो, हांव उलयतलो तेचेर, हांव उलयतलो. ओपनींग ओपनींग आतां गमयता तुमकां केन्ना जाता. हां बरें थँक्यू.